कितें जालें हांगा म्हणटा तुमी हांगा ना कणाचेच नगरसेकर हांगा कितें जालें ना आमी सदांच वॉकिंग करपाक येतात हांगा रेल्वे स्टेशनाचेर वॉकिंग करपाक सुद्दां आमकां सादारण सात जातकीर येवपाक भंय दिसता कित्याक आमी हांगा झुडपां वाडली आसात आनी कितें जाता जिवाणी येतात आनी कितें आनी कोणी समज एक हे झुडपां भितर लिपूंक शकता न्ही कोणी जाले कोणी एक एटॅक करपाक शकता हातूंत रावन बायल मनीस एकट्या कितली एरिया सुमार तशी झाडां जायना आसात दिश्टी पडटा न्ही पळय त्या एंड म्हणल्यार पळय ते फोटो घेता तो एंड म्हणल्यार टील एंड स्टेशन स्टार्ट जाता थंयच्यान ते मेन रस्त्या कडेन म्हणल्यार कितली वर्सां जाली ही माल अशें दिसता तुका ही 10 वर्सां दिसता म्हाका माल जाल्यार ही 10 वर्सां दिसता म्हाका माल जाल्यार अशें दिसता म्हाका 10 वर्सां जाल्ली दिसता म्हाका हितूंतल्यान ट्रेनींतल्यान हितूंत चोर सुद्दां लिपून रावंक शकता हातूंतल्यान चोर सुद्दां येवन हांगा लिपून रावपाक शकता न्ही कोणी अतिरिक्त सुद्दां येवन रावपाक शकता कांय कळपाना इतली झाडां जाल्ली आसा ही हांगा कितें मागता तूं आतां ही रेल्वे डिपार्टमेंटान हांगा निवळ करपाक जाय आनीक लायटी बिटी बी सगळ्यांक हे दिसता पळय चिकोल बिकोल कितें उडयता पळय सगळें थंय क्लीन करपाक जाय न्ही एक तर आमगेल्या मुन्सिपाल्टीन जाल्यार आनी कोणें रेल्वे डिपार्टमेंटान दोन भितर कोणाले निवळ करपाक जाय न्ही थंय सिटी प्लसा खातीर काणकोणच्यान उल्हास गांवकर.